कोणाक जाका भंय आसा तो विरोध करतली, ताका भंय आसा ताणें चूक केल्ली आसा तो त्या भंयान ते नाका म्हणटा. आमी ओपन आसा, काय प्रॉब्लेमूच ना. प्रवाह कमिटीची काल 4थी बसका बेंगलोर जाली. या वेळार म्हादय बेसिनाचे जॉईंट इन्स्पेक्शन जावचे अशी मागणी गोयच्या प्रतिनिधींनी केल्ली. मात ह्या जॉईंट इन्स्पेक्शनाच्या प्रस्तावाक कर्नाटकान विरोध केलो. हे मॅटर सबज्युडिस आसा, तातूंत आमी मदीं पडचे न्हय अशें तांचें म्हणणें. मात आमकां हे जॉईंट इन्स्पेक्शन जाय. प्रवाह कमिटीचे कावन्सील कितें ओपिनियन दिता तें पळोवपाचें, नाजाल्यार सुप्रीम कोर्टाक अपील करपाचें म्हणून WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर उलयले. प्रवाह कमिटीची काल मिटींग जाली, 4थी मिटींग ती बेंगलोर जाल्ली आनी त्या मिटींगेंत आमचे म्हणणें आशिल्लें आनी तो एजेंडा नंबर 2 आशिल्लो की जॉईंट इन्स्पेक्शन करचें म्हणून सगळे स्टेटींनी म्हादय नदीचे बेजीन जे आसा ताचें जॉईंट करचें अशें म्हणून कर्नाटकान पयलींय विरोध केल्लो आनी कालच्या मिटींगेंत तांणी विरोध केलो की मॅटर्स ते सबज्युडिस आनी त्यामुळे आमी तातूंत इंटरफियर जावचें न्ही अशें. सुप्रीम कोर्टात डिसिजन कितें आसा येवं न्ही, ताजे नंतर मागीर पळोवया. ताजेर मागीर प्रवाह कमिटी आसा पळय न्ही, ताकाय बीन एक लेटर हांचे आयिल्लें आसा सेंट्रल लॉ डिपार्टमेंटचे की यू कन्सल्ट युअर कावन्सील अशें. सो आतां प्रवाह जे आसा पळय न्ही ते तांगेलो कावन्सील जो कोण आसा पळय सेंट्रल गव्हर्मेंटाक विचारून कितें करतात इन बिटवीन आमी आमचो प्रेस हे जो आसा पळय न्ही प्रेस डिमांड जो आसा प्रेस केल्लो आसा ती जावपूच जाय. इन्स्पेक्शन जावपूच जाय तुमकां काय दिसता? आमकां जाल्लें जाय जॉईंट इन्स्पेक्शन. ते विरोध आखो तेका आहा तिनी स्टेडी मुखार लक्षांत आयलें की कळटलें कोण. पूण ते कित्याक विरोध सी कोणाक जाका भंय आसा तो विरोध करतली, ताका भंय आसा ताणें चूक केल्ली आसा तो त्या भंयान ते नाका म्हणटा. आमी ओपन आसात, आमकां प्रॉब्लेमूच ना. कितें करतले सर तुमी? पळया आतां ते कावन्सील जो आसा पळय न्ही म्हणजे प्रवाह कमिटीचो कावन्सील जो कोण आसा पळय न्ही तो कितें ओपिनियन तांकां दिता पळोवपाचें किंवा नाय मागीर सुप्रीम कोर्टाक अपील करपाचें. आनीक डॅम बांदपाक गोवा आनी महाराष्ट्रा रेडी आसा पूण ताका लक्षांत घेया. एक विरिडी डॅम आसा पळय न्ही, त्या विरिडी डॅमाक आमी मान्यता दिल्ली आसा जो महाराष्ट्रान म्हणजे गोवा बॉर्डरीचेर येता ताका मान्यता दिल्ली आसा. आमचें कांय ऑब्जेक्शन ना आसा कळ्ळें न्ही. तो डॅम जो आसा पळय न्ही ते महाराष्ट्र गव्हर्मेंट मुखार प्रोसेस चालू करूंक शकता. ते कालच्याच मिटिंगेन येयलें. कालच्याच मिटिंगेन पण ताका कर्नाटकाचो कितें विरोध आसा ताका काय ना. ताका ते उदक कमी जातलें अशें कसले प्रोसेस जावता. लक्षांत घ्या इट इज अ नॅचरल कोर्स. जगा भितर वचत थंय उदकाचे बॉडीज ह्यो आसा त्यो निर्माण जावंक जाय आसात तेजे पेक्षा आनी परत निर्माण जावपाक जाय. कारण डेव्हलपमेंट जो आसा पळय न्ही हो केन्नाच थांबूंक शकना आनी उदकाची साठवण जी आसा पळय न्ही ही केन्नाच आमी म्हणूंक शकना की आतां केली ती पुरो आनी मुखार नाका अशें जावंक शकना. प्रत्येक राज्यांत प्रत्येक देशांत उदकाची साठवण जी आसा पळय ही दिसान दिसांनी वाडपाक जाय आनी त्या बरोबर नवीन सिस्टम ऑफ कितें म्हणटात म्हणजे इरिगेशन वगैरे येवपाक जाय. फॉर एक्झाम्पल इस्रायलांत उदक ना मोठ्या प्रमाणात आनी ल्हान प्रांत जरी आसलो जाल्यार इस्रायलांत ज्या पद्दतीन इरिगेशनाची सिस्टम घेतलेली आसा आमच्या गोंयांत सुद्दां आमी थोडे बाबतींत तशी पद्दत घेवची पडटली. आमची शेतकारी जे आसा पळय न्ही तांची खातीर घेवची पडटली. वी आर वर्किंग ऑन दॅट लायन. गोंयांत जो आतां सांठो आसा तितलो पुरो तुमी गोंयकारांक आमकां जो सांठो आसा आमी जर मस्तीपण केली ना आनी मिसयूज केलो ना जर जाय जाल्यार आमकां तो पुरो जाता. पुरो जाता. आतां सुद्दां आमचे धरणाचेर जे हे आसा पळय मेन म्हणजे तिळारी आनी सालावली हे दोनूय डॅमाचें उदक जें आसा पळय तें आमकां मुखारले सादारण 80 ते 90 दीस पावूंक शकता. एप्रील सोंपत आयलो मे आनी जून पर्यंत पावूंक शकता. जुनांत नॉर्मली पावस येताच आनी म्हणून तर पावसा संबंधी हे म्हणटलें सेकेंड म्हणटलें आसा फेवरेबल हें आसा सिच्युएशन. आतां तुका पेशंट वाडत चल्ला. सी हें फक्त उदका संबंधीच न्ही हर एक गोष्टी संबंधी आमी आमचे शास्त्र म्हणजे डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आसले त्यांची शास्त्र सामकी एक्टीव आसा आनी हे सगळे गोष्टी लक्षांत घेवन त्या नजरेन इन्फ्रास्ट्रक्चर खंयचे खंयचे वाडपाक जाय डेव्हलप करपाक जाय फर्दर ताची ग्रोथ जावपाक जाय हे नजरेन तांचें काम चलिल्लें आसा. आमी बीन एज अ मिनिस्टर आमचे कडेन जी डिपार्टमेंट दिल्लें आसा ते डिपार्टमेंटा संबंधी आमी कितें करूं शकता कितें करपाक जाय. फॉर एक्झाम्पल वॉटर रिसोर्स संबंधी हांवें म्हटलें की 100 बंधारे जावपाक जाय. 2 ते 3 सुमार मायनर इरिगेशन डॅम जावपाक जाय. शिवाय आमी आनी एक 6 डॅमाची सर्वे करपाक दिल्ली आसा. ते अपॉइंटेड कन्सल्टन्सी मुखारले सादारणशे 15 दिसां भितर ती कन्सल्टन्सी स्टार्ट केल्लें काम जेणे करून हे 6 बंधार हे आसा डॅम आसा ते मायनर डॅम्स नॉट मेजर डॅम्स मायनर डॅम्स आसा पळय न्ही ते आमी घेवपाक पळयता. ऑफकोर्स ताजें नांव हांव सांगता मागीर पूण सोनार 70 तेवच्यान चड आसा. म्हज्या फोंड्या तालुक्यांत एक आसा